सी फूड फेस्टिवलाक 13, 14 आणि 15 तारखेर जे जातले ताका आमंत्रण दिता आमच्या आमदाराच्या नावान, तशेंच ट्युरिझम डिपार्टमेंटाच्या नावान, तशेंच ट्युरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे आणि भोव मोलादीक आमचो गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नावान सगळ्या रापणकारांक ह्या फेस्ताक आमंत्रण दिता। आम्ही गोंयच्या सगळ्या गोंयच्या आरंभोच्या जसे पेंडा मारता तसे गोंयच्या लोकांक सांगत आपयले, फिशरमॅन आसा तांकां सगळ्यांक आपयले आणि व्हडे संख्येन लोक थंयसर हाजीर जालो। आमी ब्रास बँड लावन इगोर्जे कडसान आमी सारके दर्यार गेले थंयसर आमचो लोक जाय तो भरलेलो आसलेलो। थंयसर आमच्या लोकांनी थंयसर आमचे पयलीं सारके पेज रांदलेली तशेंच आमचो थंयसर तांच्यांनी मेलघर म्हणटा तो केल्लो, आमचे सुके बांगडे भाजलेले, खाराचो म्हणटा ताका आमी तोराचो आसलेली, खारान जी तोरां घालतात ती बी आसलेली आणि लोणचे बांदून थंयसर आमी सगळे सगोट सांगातान बसून आमी एक धाकटुलेशें आमकां धाकटे तेन्ना ते म्हणटा ताका म्हाका सारको मालतुलो कसो आसलो मातयेचो, तातूंत सगळे आख्खे जितले लोक येयलो तितलो लोक आमचो पेज घेवन सगळो खुशाल जालो। ताचे उपरांत आमचे थंयसर धाकटे धाकटे कार्यावळी जाले, डान्स जाले, कुणिमेक आंदोलन जाली, आमचे हिंदू भवानी जायते सगळे एकवटान रावन आमी सगळे व्हडी उमेदीन आमी फेस्त केले। ताचे उपरांत आमचे जे की फिशरमॅन आसलेले, रापणकार आसलेले, तांच्यांनी त्याच वेळार रापण घातली आणि नुस्तें बी तांच्यांनी कशें आमी दवरतात ते सगळे सोबे माजर सगळे लोकांक दाखयले। तेन्ना लोक इतलो खोशी जालो, जायत्या जाणांनी नुस्तें कशें मारतात, कशी राबणी मारतात, कशें नुस्तें धरून हाडटात कोणाक कांय खबर नासलेली। तेन्ना मागीर लोकांनी पयलें अरे वा कितें आतां लोक कितें कशें नुस्तें धरताले आनी कशें मारताले सगळे पयल्यान लोक सगळो खुशाल जालो। ताचे उपरांत मागीर आमी कितें केलें तेंच नुस्तें घेवन आमी आमची ज्यो बायलो दादले कोण आसले सगळ्यांनी नुस्त्याची सुटी करून थंयसरूच शीत रांदलें, सुक्या सुंगटाची कडी, सामोराची कडी केली आणि तेच नुस्तें भाजून आख्ख्या जो लोक येयलो सगळो लोक घेवन खुशाल बरी जावन आपापल्या घरा गेलो। आणि हे फेस्त आमी 2017 आणि 18 2 वर्सां आमी हे फेस्त केले आणि ताचे उपरांत मागीर कोवीड जालें, कोविडाक लागून मागीर आमकां हे फेस्त करूंक मेळोंक ना। ताचे उपरांत मागीर हे सगळें बंद जालें आणि ताचे उपरांत आमी हे फेस्त करूंक ना। आतां आमकां आनीक बरी उमेद येयली। आमचो भाई जी तारोलकार ताणें आपली जायती येवजण ताच्या मतीन आसलेली, ताकाय दिसलें हें आदी जातलें, आतां ही येवजण तांचेय मतीन आयली, ताणें आमकां सांगलें अशें आपूण करतलो म्हणून आनी ताणें आतां एक फेस्त फूड फेस्टिवल म्हणून करपाचें केलें। ह्या खातीर भाईकूय आमची भाईकूय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। हो फेस्टिवल जातलो आरांबोल जी पार्किंग आसा ताचे मुखावयल्यान दर्याचेर, थंय सुमार 30 स्टॉलां आसतलीं आनी मोरलेस 30 स्टॉलां आमची मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक आमी रिजर्व दवरलेलीं आसा। त्या दिसा सुमार 4.5 वरांचेर, तिनूय दिसा 4.5 वरांचेर आमी रापण मारतले, आमचे रापणकार भाव रापण मारतले। जे नुस्तें पडटा थंयसरूच आमी तें भाजून लोकांक दितले। तेच परी थंयसर पेज, खारें, चेपणेचें तोर आसतलें, सगळ्या लोकांक टेस्ट करूंक मेळटलें। उपरांत जेवण आसतलें जातून रायस, सामाराची कडी, चण्याची भाजी जाका आमी मेलघोर म्हणटा तें आसतलें, तें लोकांक सगळ्याक फुकट टेस्ट करूंक मेळटलें। आनी जो लोक आमचो रापणकार आदी कशें आपलें जिवीत जियेताले तें तुमकां थंयसर पळोवंक मेळटलें। तशेंच तिनूय दीस आमी जो आमचो प्रोग्राम स्टार्ट करतले तो ट्रेडिशनल म्हटल्यार कुणबी डान्स, फुगडी, तसलें ट्रेडिशनल कितें आसून तातूंतच सुरू करतले। तातूंत ब्रास बँड आसतले, तिनूय दीस ब्रास बँड आसतले। परत आमची ती घुमटां आसात ती वाजोवन आमी थंयसर उर्बा हाडूंक वावुरतले।